मोलेच्या पलसकट्टा हांगा पंचायतीन आयज पार्सेकर फूड कंपनीची तपासणी थारायल्ली. पूण पार्सेकर फूड कंपनीचे धनी प्रभंजन पार्सेकर हांणी तपासणी वेळार थळाव्या कागाळदाराक हाजीर रावपाक न्हयकार दिलो. हाका लागून थळाव्यांनी तिडक उक्तायली. आज आमचे पंचायत बोर्ड येयलेले, आमचे फुले येयलेले, आमचे सगळे पोलिसांचे कोण कोण येयले त्यांका तो भितर घेयना, फक्त सेक्रेटरीक आणि ते कोण दोग जाण येयले पोलिसांना तितलेकूच घेतला आणि बाकीची इतली आमची पंचायत बोर्डी आसा, आमचे कोण तरी दोग जाण मेंबर आसा त्यांका तो भितर घेयना. मागीर ही तेजी कितें तरी चूक आसतली म्हणून तो भितर घेयना दिसता. पंचायती फुडें जर आनी पुलिसा फुडें जर लोकांक भितर घेयना जाल्यार चोरीचो माल आसतकीच तो भितर घेयना न्हू. जाल्यार आपले सॉल सगळे आसतकीर कोणाक तरी ही पार्टी ती पार्टी दोन्ही पार्टी जावन त्यो पळोवपाक जाय न्ही. जाल्यार लोकांक सच्चेच दिसतले न्ही बाबा त्याचे खरेंच सारखे आसा हे म्हूण लोकांक दिसतले न्ही. कोणी तरी कंप्लेन केल्यार त्या भुरग्यांनी सुद्धा तो भितर घेवपाक तयार ना. मागीर तेजी कितें तरी आसतलें इलिगल आसलें. तो आता सुद्धा म्हणटा खंय पंचायत बंद कर म्हटल्यार आपूण आत्ता बंद करता. मागीर पंचायतीचे कितें तरी प्रोब्लेम आसा न्हू म्हणून पंचायत ताका फाटी ओडटा दिसता आनी भिता दिसता पंचायत. हांव म्हणटा आता अशें करपाक जायना न्ही आमकां. तो आता म्हणटा कितें हांव बंद करचो बी ना आनी बंद करून रावचो बी ना म्हणटा. मागीर आमकां आतां गांवाक मारपाचें आसा, आमी गांव कितें करतले. आज आमी 11-20 दीस जालो बायलो भुरगीं आमी रस्त्यार येयले आहा, जेवण खावण ना. आमकां कितें तरी ही जिद्द करपाक जाय म्हणून आमी रावला. आमकां कोणी तरी सपोर्ट करपाचो म्हणून आमी रावला. कित्याक आमी कोणाची चोरी करूं ना, कोणाक मारूंक ना, कोणाची कितेंच करूं ना. आमी फक्त आमकां त्रास जाता, आमचे हेल्थ बरोबर उरपाक जाय, भुरग्यांक आमचे फुडले बरें जावपाक जाय म्हणून आमची मागणी आसा की आमकां हो प्रोजेक्ट येतो नाका आनी हे आमकां त्याची फॅक्टरी नाका. आमी जायते फावटी ताका सांगले बाबा रे तुजी चिकनाची हाती तितली चलय, हे असलो बुरशे घाण ती तू वेस्ट हाडून हांगा तू करूं नाका. ताका कितले फावटी सांगले तो आयकोपाक तयार ना. येद्या गांवाक जर आयकना जाय जाल्यार ते एका घराक तो आयकतलो. आज तो आमकां मारपाक बसला. येदो मोठो सरकार डोळे उक्तून करून पळयता सुद्दां तो सरकाराक धापपाक पळयता. मागीर तेजो पावर आसा, आमचे कडेन पावर ना न्ही. वल गोवाचो वेस्ट हाडटा तो हांगा, वल गोवाचो वेस्ट हाडून हांगा तो पडून त्याची कितें तरी पेडेगिरी करून भायर सप्लाय करता. तो हांगा गोवान बी सप्लाय करना. तेजो पैसो तो डबलीनी आसा म्हणून तो आमकां मारपाक बसला न्हू. आमकां त्याची फॅक्टरी नाका आनी आमी ही फॅक्टरी बंद केल्यार आमी उठपाची ना. कागाळदारांच्या गैरहजेरीत तपासणी करपाक मेळना अशें पंचायत सचिवान सांगले. आता पार्सेकर फुडा आड पुलीस स्टेशनात कागाळ दाखल करतले अशी माहिती तांणी फुडें दिली. भायर घालपाचें ठरला न्ही. कशें कितें 2 कंप्लेनारा भितर घेवपाक कितें जायना जालें. तुमच्या मुखार हांव ताका सगळें विचारलें आनी तुमी सुद्दां सगळें आयकलां. तेणी कितें सांगलां पळय तें स्पेशली हांव तुमकां सांगपाक जाय अशें कांय ना न्ही. पूण तेका ऑलरेडी कॉपी टू तुमी केल्ली आसा न्हू. कॉपी टू सगळें केल्ली आसा. कॉपी टू केल्ली आसा न्हू. कशी तो रिटर्न दी म्हणटा तशें कशें दिवपाक शकता. ऑलरेडी कॉपीचेर नांवां मेन्शन करून तुमी ताका दिला. सायड इन्स्पेक्शन नोटिसीचेर सगळें घातलेलें आसा. आतां तुमची एक्शन कितें आसा. आतां आमी हायर ऑथॉरिटी कडेन डिस्कस करून सांगलें न्ही तेजेर FIR घाल म्हणून ऑब्स्ट्रक्शन हें केलां म्हणटनी. म्हणजे सायड इन्स्पेक्शन करपा खातीर म्हणजे जे कंप्लेनंट आसा पळय तांकां तो अलाउड करिना. ओके म्हणजे आतां आमी FIR करतले. ओके. मजगती कंपनीच्या मालकान चौकशी करताना गरजेच्यो सगळ्यो परवानगी आसा असो दावो करून प्रकल्पाक विरोध राजकीय प्रेरणेंतल्यान जाला असो आरोप केला. इन्स्पेक्शन आसलें कितें जालें. इन्स्पेक्शन कशें आशिल्लें, डायरेक्टर ऑफ पंचायतींतल्यान व्हिडिओ हे केले मार्क केल्ले. तांच्यांनी तशें इन्स्पेक्शन म्हूण केल्लें लोकांक कंप्लेनाक घेवपाक तेंच्यांनी कांयच दिवना. तशेंच तेंच्यांनी व्हिडिओंतल्यान मागीर व्हिडिओन मार्क करून ती पंचायतीक दिली. तांच्यांनी तशें थंय कांय मेन्शन केलें कंप्लेनाक घेवपाचें म्हणून. पूण पंचायतीन ती मागीर बरयली कंप्लेनाक 2 कंप्लेनां येतले. आतां तेजी पंचायतीक सेक्रेटरीक सांगलें तुमी बरोवन दिया आपूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता म्हणून. हांव घेता म्हणून ते रेडी ना. व्हिडिओ घेताले व्हिडिओ रेडी ना. हांव घेना म्हणून हांव सांगून ना. डिपार्टमेंटान हांवें सांगलें तुमी एनी टायम हे करा. ते लोक कोण ऑलरेडी तेंचे मॉब तांकां आतां येतले फाल्यां सकाळीं कितें मोडतोड करतली कोण जिम्मेदारी घेतले म्हणून सांगलें. PIक सांगलें हांवें PI तूं जिम्मेदारी घेता जाल्यार हांव म्हणलें सोडटा. PI म्हणटा आपूण घेना जिम्मेदारी. इन्स्पेक्शन जातलें ती आतां तांकां कशें खबर हांगा भितर कितें इलिगल आसा तें तांकां कशें कळ्ळें. ते कशें सांगता इलिगल म्हणून. तेच पळोवपा खातीर ते पळोवन मागीर सांगताले इलिगल म्हणून. तांकां जर खबरूच ना कितें आसा म्हणून ते कंप्लेनात जर भितर येवकूच ना ते कशें सांगू शकता आमचें इलिगल म्हणून. रनिंगा परमिशन आहा तुजे कडेन न्हू. हय आसा न्ही. तशें बरें परमिशन तुमी ना म्हणटा जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका बंद कर म्हणून दिवपाक जाय. डिपार्टमेंटान आपूण कोणेरूच म्हाका बंद कर म्हणून दिवना. आतां गोंयान जालें कितें जालां
ते इश्यू खंयचे खंयचे जाल्या, खंयचे ते हाचे जाल्या, खंयचे मॉलाचे जाल्या, ओके मायट बी ते चालूच जावं नाशिल्ले, त्यांचो विशय वेगळो आसतलो, ते बंद करपाक वेगळे आसा. खंयचो बंदार हें जाला थंय ते इश्यूचेर म्हाका कमेंट केला, म्हाका तेजे डिटेल खबर ना. पूण हो तसो ना, आमची ऑलरेडी इतल्या वर्सां जाली कंपनी चालू आसा, इतल्या वर्सां कोणाक काय वास येवना, हें येवना, आतां सडनली कसो येवपा लागलो? आतां 2018 सामकें सगळें चालू आसा. तुम्ही हांगा भितर करता कितें? आमचो चिकनाचो आनी प्रोसेसिंग प्लांट आसा. आतां गोंयांत सध्या कितें जाला, इतलो व्हडलो इश्यू जाला वेस्टा लागून, लोक कितें करता, कटींग करता आनी हेवटेन तेवटेन कचरो भायर उडयता. आमी इतलो खर्चीक प्लांट घातला की पोल्युशन न जावचें म्हणून, आनी तें जावचें न्ही तेका सुद्दां लोक कंप्लेन करता. म्हणल्यार लोकांनी करपाचें कितें? आनी हांव गोंयकार एक भुरगो, लोक भायले हेका करता, हांव गोंयचो भुरगो आसून म्हाका जर अशें करता आनी लोक म्हणटा गोंयकार कांय करना आनी हांव इतलो गोंयकार जावन इतलो धंदो बरो करता, जाल्यार लोक म्हाजेरूच हें करता. आतां इतलें सगळें जालें, म्हाजे कडेन कोण्यानूच खंयच्याच हेजी म्हाका हें ना की बंद कर म्हणून. लोक हांगा येता, 4 लोक बसता, 11 येता ते फोटो काडटा वता, मागीर कोण आसना, परत 5 कामाच्यान वचून येता, परत बसता, मागीर बंद करता, 4 जाण बसता आनी वता. आनी जशें पुलीस एक्शन कित्याक घेना? पुलीस कित्याक आसा? आतां पुलिसांनी एक्शन घेवपा जाय न्ही. कोणेच म्हाका बंद कर म्हणून दिवना. आतां बंद लोकांक ठेका दिला पंचायतीन की बंद कर म्हणून. आता खंय तरी पंचायतीचे पंचानूय म्हटलेलें आसा, खंय तरी लोकांक वास येता आनी खंय तरी त्रास जाता, उलटी येल्ल्या भशेन जाता, हें जाता. हे पंचायतीचे एलिगेशन ते प्रूव जावना न्ही. डिपार्टमेंटान आमकां क्लियर नोटीस दिला तशें ना म्हणून. ते सांगतले लोकांचे, तेंचे कितें अटेरियर मोटीव आसतले ते म्हाका खबर ना. पावसकाट्यार जे लोक आंदोलन करता पार्सेकर फुडा विरोधान, तांकां आयज इन्स्पेक्शन काडलेलें पंचायतीन आनी खंय तरी आयज पंचायत बॉडी येयल्ली आनी तेंचे जे ऑफिसर आसा ते हांगा पार्सेकर फुडा कडेन इंडस्ट्री कडेन येयल्ले आनी खुबसो पुलीस फोर्सूय डिप्लॉय केला. आनी जेन्ना पार्सेकर फुडाचो ओनर जो आसा तेणें पंचायत सेक्रेटरीक सांगलें की आपूण जे कंप्लेनंट आसा तांकां भितर घेवचो ना आनी तेणें सांगलें की फक्त ऑफिशियल कोण आसा तांकांच आपूण भितर घेतलो. तेन्ना आतां खंय तरी कायद्या प्रमाणे खंय सेक्रेटरी सांगता की जेन्ना आपणे काडला तेन्ना कंप्लेनंटाकूय ताणें भितर घेवपाक जाय, की जो स्ट्रक्चर इलिगल आसा तो कंप्लेनंटान दाखोवचो पडटा आनी तेका लागून कंप्लेनंट नासतना हे जे इन्स्पेक्शन आसा ते कंप्लीट जावंक शकना. आनी आतां पंचायत सेक्रेटरीन सांगला की आपूण जो ओनर आसा पार्सेकर फुडाचो तेचेर खंय तरी FIR घालतलो आनी पंचायतीच्या वतीन FIR घालून तेचेर कितें तरी एक्शन घेतलो.